नमस्कार, हांव राजदीप नायक. आतांच किशोर नायक गांवकार जो गांवकारी करता ताचो एक व्हिडिओ पळयलो आनी हांव खरेंच डिस्टर्ब जालो. खरें म्हटल्यार हालींच्या तेंपाक पेपर वाचप चड जायना, कारण पेपर गांवांनी पावयना. डिपेंड उरता ते आमच्या सोशल मिडियाचेर, आनी सोशल मिडियाचेर खंयच्यो न्यूज पळोवप हो प्रश्न पडटा. आनी अशा वेळार गांवकारी सारको जो न्यूट्रल आसा, जाचें लेखन वाचून वाचून हांव व्हडलो जाला पेपरांचेर, कारण फक्त आमी पेपर वाचताले तेन्ना कितें स्टोरी येता, संपादकीय कितें येता, किंवा एका चॅनलाचेर डिस्कशन कितें जाता, तातूंत बरो कोण उलयता हें पळयता पळयता किशोर गांवकाराक पळयता हांव व्हडलो जाला. जशें आमी स्कुलांत आसतना शिवाजी, गांधी हें पळोवन थोड्यो गजाली, सगळ्यो ना पूण थोड्यो गजाली पळोवन म्हाका राग येवपाक लागला. तसोच आतां किशोर नायक गांवकाराच्यो गजाली पळोवन तो कितें सत्य म्हणटा तें पळोवन राग येवपाक लागता, आनी त्या खातीर हांव खूब फावटी उलयतां. आतांय ताचो जेन्ना व्हिडिओ पळयलो तेन्ना हांव खूब डिस्टर्ब जालो. ताणें व्हिडिओ केलो की एकट्यान कोणें तरी काल फोन केलो की तुमी कितले कुत्रे बोकारे, आमी चोरतले, तुमचे कडेन कितें जाता, आमचे सत्तेक तुमकां हालोवपाची कापासाद आसा, अशा प्रकारचो ताणें हें केलो. ते कुत्रे आमी भोगपी, आमी भोगता, पूण लोकांक दिसता आमी चावना म्हणून. आमी चावपी, आमकां चावपाची संवय आसा. ह्याच कुत्र्यांनी माध्यम प्रश्नाच्या वेळार काँग्रेस सरकार आशिल्लें तेन्ना भोकून चावले, आनी चावपा खातीर आमच्या सांगाताक आशिल्ले ते BJPचे RSS जे जितले लोक आशिल्ले पळय ते आमच्या बरोबर आशिल्ले, आनी आमी तें सरकार पलतून उडयलें आनी BJP काडले. दिसलेले की करप्शन बाकीचे सगळे गजाली जाग्यार पडटले म्हणून. पुणून आमची ती चूक जाली की काँग्रेसीक उडयली म्हणून. आतां काँग्रेसीक सत्तेर हाडपा खातीर हो व्हिडिओ न्ही, पुणून ज्या पद्दतीन हें चल्लां, जें गोंय लुटपाक चो प्रयत्न चल्ला, आनी किशोरान आयज उलो मारला की गोंय निमणे घटकेक आसा, कारण आमच्या घरांतलो जेन्ना सामको मरणाचे धडेर पावता तेन्ना आमी लोकांक सांगता या निमणी खबर घेया म्हणून. हीच परिस्थिती गोंयची जाल्या आनी तें म्हाका सामकें पटलां. म्हणून हांव विनंती करतां, 17 तारखेक गोंयचे निमणे तेजी जिती आशिल्ली गोंय पळोवपा खातीर आमकां येवचें पडटलें 10 वरांचेर. TCP डिपार्टमेंटाक निवेदन दिवपाक की उरना तें गोंय तरी साल्वार करा म्हणून. कारण आमकां सगळ्यांक तुमी घाटयेच्या गळ्यान बांदलां, भायले दिल्लीकार आमचेर कंट्रोल करता, आनी आमी उलोवपाक सोदिना. आमी ज्या भुंयेन आमकां वयर काडल्या, ज्या भुंयेन आमकां गोंयकार केल्या पळय, त्या गोंयकारांक गोंयची किंमत ना. सो ते निमण्या मरणा कडेन येवन मागीर ना रे गोंय तेन्ना आमी साल्वार करपाचे आशिल्ले, अशें म्हणच्या परस गोंय साल्वार करपा खातीर निमाणी संदी आसा. त्या खातीर तुमी 17 तारखेक येवचे म्हणून हो उलो. जमता जाल्यार गांवकारी हो चॅनल पळोवन किशोर गांवकाराचो 21 मिनटाचो जो व्हिडिओ आसा तो पळोवचो. आनी खरीच जर गोंयकाराक आमकां जर दिसता आसत गोंय साल्वार करपाक जाय आसत जाल्यार तो आयकोचो, आनी तुमकां दिसता जाल्यार तुमी येवचें. फाटीचो कणो आसा, स्वताचो स्वाभिमान आसा, भुरग्यांची चिंता आसा, गोंयची चिंता आसा. गोंयान सद्या पावस पडना जाला हें कारण फक्त वातावरण न्ही, आमच्योय गजाली चुकल्या. हें जर तुमकां पडटा आसत जाल्यार उपकार करून गांवकारीचो एकूच किशोर गांवकाराचो व्हिडिओ पळयात. म्हजो व्हिडिओ पळयना जाल्यार तो डिलीट करात, पूण तो पळयात. आनी 17 तारखेक जमता जाल्यार गोंयच्या निमण्या घटकाक गोंय मरपाक येयलां तें साल्वार करपाक जाय जाल्यार येवचें.